स्वर्गदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रूचें आनी जुआंवाचें काळजीदारपण पळोवन सोबेचे वांगडी अजापले, कित्याक ते तांकां अनोक्षर आनी नेणार म्हूण धरताले, पूण ते जेजूचे बागेली म्हूण जाणो आसले. पूण बरो केल्ल्या आनी तांचे मदें उबो आसलेल्या मनशाक पळोवन तांच्यान कांयच आड सांगूंक जायनासलें. तांणी तांकां 2 सोबेतले भायर रावूंक हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मदें अशी भासाभास करूंक लागले. ह्या मनशाक आमी कितें करुया? तांचे वरवीं एक मोठ्ठें विजमीत घडलां तें जेरुजाल्याक रावतल्या सोगल्यांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें ना म्हणूंक नजो. पूण ही खबर लोकां मदें आनीक शिपडना जावंक, ह्या नांवान कोणाकूच आनीक उलयना जावंक आमी तांकां शिडकावया. तांकां भितर आपोवन जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक आनी शिकोवण दिना जावंक तांणी तांकां फरमायलें. पूण पेद्रून आनी जुआंवान परतीपाडून म्हणलें, देवाक आयकल्ल्या परस तुमकां आयकल्ल्यार देवाचें दोळ्या मुखार सारकें जाल्यार तुमीच सांगात. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना आमच्यान रावंक जायना. तांणी तांकां आनीक एक पावट शिडकायलें आनी सोडलें. खंयचेच वाटेन तांकां खास लावंक मेळनासली, कित्याक सगलो लोक घडलां ताचे खातीर देवाक वाखाणटालो. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो सगल्यांचो जबाब हे परी जातलो. तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिनवासात. तो कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताणेंच म्हाका सोडयलां. देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तोंबुनी संतोसाचें आनी जैताचें उल्हास सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तुत्वां. जबाब. तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलों आनी सर्वेस्पराची कर्तुत्वां वर्णितलों. सर्वेस्परान म्हाका खास लायली, बरीच खास लायली, पूण मोनाच्या चोपक्यांत ताणें म्हाका सोडूंक ना. जबाब. तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. पवित्र मंदिराचीं दारां म्हाका उगडात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलों. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. भक्तिवंताक मात तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जबाब. तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पराक सोय.